आपल्या गायन करून या देवा मोगाक गाया देवा उतरायको जीवन बाबा पेटो सुखी एकटे जाया देवा मोगाक गाया देवा उतरायको जीवन बाबा पेटो सुखी एकटे जाया देवा मोगाक गाया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचेही नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसू आजच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा फिरगोजेच्या जिवितान आनी कार्यान उर्बेन फुडाकार घेवन जेजूक गोवाय दिवया पवित्र सभा जेजूची कूड आनी तो तिचे मस्तक आमी सगळीं एकूच कूड घोडटा सगल्यांक एकूच पवित्र आत्मो दिल्लो आसा आमचो सोमी एकलोच एकूच आमचो भावार्थ आनी एक आमचें पवित्रस्थान स्नानदातार जोवांक जेजू क्रिस्ताची वाट तयार करूंक जेजून कार्य दिल्लें हें कार्य ताणें उमेदीन आनी जबाबदारेन केलें देवाच्या आत्म्यान आमकां एकठांय केल्यान आनी शांती सांबाळूंक जाता तितलें करूंक आमकां भासायलां म्हणटच हेच एकवटान आनी शांतीन फिरगोजेच्या वावरांत आनी कार्यान उमेदीन फुडाकार घेवंक जेजूक गोवाय दिवंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया आणि जाती पावटी आमच्या जिवितान आमी आमकां दिल्लें फुडारीपण आमकां दिल्ले गूण आमचे पवित्रसभेंत आमचे फिरगोजीन उमेदीन आनीक बरे मनान वापरचे बोलतीक घोडे आडसाय केल्या व जाती पावटी खबरो केल्यात जावं आमच्या फुडाऱ्यांच्यो या आमच्या याज्ञिकांच्यो व तांचें नांव उबयलां ह्या निसोबार चुकेंक लागून देवा लागीं बोगसणे मागुया मोगाळ जेजू पेल्याचे वाट चिंतून पेल्याचेर आड मांडण्यो येवजून गोडवीस ओ मेळीन चिंतना मनांत घडोवन आमच्या मोतींचेर आयला काळोख बापाचो तूं पळजोड जेजू जा तूं नव्यान आमचे मोतीचो उजवाड सुमिया काकूत कोर सोम्या काकुतकोर मोगळ्या जेजू कितले पावटी जिबेन आमी पेल्याचो मान उबयला निब्रायन उलोवन पेल्याक दुखयला फोटी मारून पेल्याक नाडला एक बुजवणेचें उतर पेल्याक सांगूंक ना राग धरून ओगी रावल्या ओ दुस्मानकायेचो उजो पेटयला उतरांनी तुका एरा उजीर गोवाय दिवंक ना बापायकूय दिनवासूंक ना बापाचो सासणीक सोब तूं जेजू तुजीच उतरां आमच्या तोंडांत घाल क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकुतकोर जेजू कोडण्यांनी सोबार पावटी आमी पेल्याक दुखयलां गुडजे वतांक आदार दिनाव न्हीद आनी शांती सांबाळूंक वावरून हांव आमचें काम बेसरमायेन करता आमच्या आनी पेल्याचें निर्मळपण ओगडयता आमचोच फायदो जोडूंक सोदता बापाच्या मोगाची जिवी कोणा तूं जेजू आमचे भितर जिवन त्याच मोगाचो पोजवड आमच्या कोडण्यांनी फांकोय सुमिया काकूत कोर सोम्या काकुतकोर सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं आमेन ह्या मिसाची मांडावळ करता कॅरिझमॅटीक जोमो इंटरसेसर प्रेयर ग्रूप SSVP आनी SFO देवान ह्या सगळ्या वांगड्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सरबंडराक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर बागयोन जोवांक तुवें उपसयलोय आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबंडरा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलो करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी
आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुझे सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आणि राजभर चलयता सासच्या सासना. आमेन. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, हांव सोमयांचो कोयदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच खालतीं जायात, दुलोब आनी सोंसणीकायेचीं. एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवोट शांतीच्या बानपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यांत तेन्ना एकाच बोरवाशान तुमकां आपयल्यांत. तशेंच एक कूड आनी एक आत्मो आसा. एक सोमी, एक बाबार्थ, एक स्नान, एक देव. सगळ्यां वयर, सगळ्यां भितर आनी सगळ्यां सोवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणे आमचे मोदल्या जोण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. थोड्यांक ताणें धर्मदूत केलें, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवडी आनी शिकोवपी. ह्या देण्याचो शेवट म्हणल्यार हो, एतांचे सेवे उदेशी बोक्त सोपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगळीं बाबार्थांत आनी देवाच्या पुताचे ओळखींत एक जातले आनी क्रिस्ताचे बोरतीन सोपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतले. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडूपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. शेकानशेक प्रितमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. परतून म्हणुया, शेकानशेक प्रितमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. अंतराल देवाची मोहिमा वर्णिता. मोडोब ताच्या हातांचें काम परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. सबाब शेकानशेक प्रितमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताड्याचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकानशेक प्रितमेचेर तांचो ताळो घासता. संवसाराच्या शिमां पर्यंत तांचो संदेश पावता. सबाब शेकानशेक प्रितमेचेर तांचो ताळो आयकूं येता. उद्गाराक उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Devace utorai kotati. Subage Anitaci koshi paltati. Subage Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora. Sorvespo तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोवे आसो. जो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेसून म्हणलें, हांव दाखवेल तुमी फांटे. जो म्हजे सोबें रिगून रावता आनी जाचे सोबें हांव रावतां तो सुबाम फळां दिता.
कित्याक म्हजे बेरे तुमच्यान कांयच करूंक जायना. कोणूय मनीस म्हजे सोबे रेगून रावना जाय जाल्यार तो एका कातरून उडयलेल्या फांट्या सारको सुकता. असले फांटे जमा करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सोबे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सोबे रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबाम फळां दिवचीं आनी म्हजे शिस्त तुमी जावचे ही म्हज्या बापाची मोहिमा. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. म्हजी कुशलकाय तुमचे सोबे आसच्याक आनी तुमची कुशलकाय पूर्ण जावच्याक हांवें तुमकां ही वस्तू सांगल्यात. हांव फॉर्मायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकळो, पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं, तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागशात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तो महान हे. Wakani tuka Krista. मोगाळ बाबणीनो, एक फावटी एक फिरगोज सारकी मेलोली कशी आसली. इट वॉज अ व्हेरी डेड पॅरीश. सगळे जे पादविकार थंयसर येताले सगळे 1 वा 2 वर्सान वेताले. आनीक लोक सारको मिसाक येनासलो. आनीक तांची तरणाटी वाडी चालवली सारकी. भुरग्यांक सारकें मार्गदर्शन मेळनासलें. एन्ड नो वन वॉन्टेड टू गो इन दॅट पॅरीश, नॉट अ सिंगल प्रिस्ट. म्हणजे कोणूय एक पाद्री पासून थंयसर रावल्यार विचून ताका धाडल्यार 1 वा 2 वर्सां रावताले आनी मागीर रोखडेच वेताले. एक फावटी ताणें एका बिस्पान एका भुरग्या पाद्रीक धाडलो थंयसर पादविकार कसो. आनी हो पादविकार येवन पळयता इगोजीन लोक सारको मिसाक थोडो आयताराचो पासून भुरगे सारके वायट रस्त्यार चलता तरणाटी. आनी देर इज लॉट ऑफ इमॉरलिटी इन द चर्च, इन द पॅरीश. कितें तरी करपाक जाय. आनी कितें करता पादविकार? एका दिसाक तो सांजेचो घांट मारता इगोजीची आनीक एनावन्स करता मायकाचेर. तांचो गांव ल्हान आशिल्लो, हे भाशेन मायकाचेर एनावन्स केल्यार सगळ्याक पावतालीं. आनी एनावन्समेंट असो की फाल्यां मरण आसा, सकाळीं मरणाक येयात. आनी म्हाका बाब न्ही लोक एकामेकाक विचारता कोणाचें मरण? आमी सगळीं तो बरीं आसात. आनी पादविकार कोणाचें मरण आतां करूंक सोदता? आनीक हे भाशेन पादविकारान सांगलां म्हूण दुसऱ्या दिसाक येतात लोक. आनी हो कितें करता फादर? लोक मिसाक इगोजीन येतना इगोजीच्या दाराक एक काशावन दवरता आनी लोकांक सांगता येतना तुमी भितर इगोजीन एक काशावान पळयोवन येयात आनी बसात. आनी येतना लोक मुखार बाबा काशावान पळयता. आनी पळयल्यार कितें आसलें काशावांत? काशावांत आसलो एक आरसो. आनी आरश्यांत कितें पळयतालीं लोक जेन्ना भितर येतालीं? पळयतालीं तोंड घालून कोण मेला काय म्हूण. आनी ताका कितें दिसतालें? तांचें तोंड मुखामळ. ती कुडसी त्या ओन फेस. आनी सगळ्या लोकांनी आपलें तोंड पळयतच फादर मीस सुरू करता. आनीक शर्माव सांगतना सांगता पळयात, हांवें तुमचें सगल्यांचें आतां मरण केलां. आय हॅव said a funeral mass for you, offered a funeral mass for you, because all of you are dead in this parish. सगळीं तुमी मेलोलीं कशीं. तुमकां जर तर जाय तुमची फिरगोज बरे भाशेन जिवाड जालोली, इफ यू वॉन्ट टू
bring life to a parish, we should work together. हांव आनी तुमी दोगांय बराबर सांगातान वावरूंक जाय. इतलेंच न्हय, तुमकां देवान गूण दिल्यात हे तुमी तुमचेच फिरगुजेचे पासत तुमी वापरूंक जाय. नाजाल्यार तुमी सगळीं मेलोली, कसलोच फायदो ना तुमी ह्या फिरगोजीन आसून. यू आर एक्टींग एज इफ यू आर लिवींग एज यू आर डेड पर्सन्स. आनी हे शर्मा सांगतकूच मिसान मुगळ बाबून लोकांचे दोळे उगडले खरेंच. कोणूच आमचे फिरगोजीन रावना फादर, कित्याक आमी सगळीं मेलोली. आमी फादराच्यो खबरो कोताव, आमी फादराक दुखयताव, देखून कोणूच फादर हांगासर रावना. आनी त्या दिसाक ती फादराक सांगतात, फादर वी प्रॉमीस यू दॅट वी वील गिव आवर होल हार्टेड कॉपरेशन टू यू. आनी त्या दिसाक आसतना तांची फिरगोजीचें रूप बदलता. अदीकूच जीव तांची फिरगोजीन येता. इट बिकम्स अ लायव्ह. मुगळ बाबूंडो, तुमी जर तर आदल्या क्रिस्तांवांचेर नदर मारीत, इफ यू सी द लायफ ऑफ द क्रिश्चन्स, अर्ली क्रिश्चन्स, कितें करताले ते? दे वर सो एन्थुजियास्टीक. कितले ताका उर्बा आशिल्ली. इतलें की आपल्या लागीं कितें आसलोलें तें मुगळ बाबूंडो ते विंगताले आनी शिसांच्या पांयां सोशीन हाडटाले आनी म्हणटाले, हे आमी तुमचे पांयांशीं दवरता. कितें कर, जो लोक गरीब आसा तांचे पासत वांट. आनी आमकां मेळटा आसतना पयल्या क्रिस्तांवांचें जिवीत कशे भाशेन सगळें भागाक घेवन ती जियेतालीं. इतलेंच न्हय, कोणाक उणें नाशिल्लें. देर वॉज नो वन वॉज ए नीड, कित्याक सगळ्याच्या गरजांक ती पळयतालीं. आनी हाका लागून आमकां मेळटा, पयलेच फावटी लोक मुगळ बाबून ताका क्रिस्तांव म्हणटात. दे कॉल्ड क्रिश्चन्स. कित्याक जें कितें सांगतालीं तें, जें कितें तें परगडटालीं तेंच तांच्या जिवितांतल्यान दिसून येतालें. वॉट दे यूज्ड टू प्रोक्लेम, इट वॉज सीन इन देयर लायफ. दॅट्स वाय दे वर कॉल्ड क्रिश्चन्स. आनी तुमी जाणात ताका लागून कितलो लोक तांकां जॉयन जातालो, कितलो तांचो नंबर वाडत वेतालो. हें जालें पयलें क्रिस्तांवांचें जिवीत. And their life was a life of community, of collaboration. पूण जेन्ना मुगळ बाबून when Christianity was given the official title by the Emperor Constantinople, तेन्ना मुगळ बाबून कितें जालें, पोवी सभेन चड पावर, पदवी आयली, भितर सरली. Instead of becoming a communitarian, it became a hierarchical. म्हणजे वयर पाप साहेब, मागीर बिस्व, आनी मागीर पाद्री आनी खाला लोक, हे भाशेन तांचें मन. And that's why the people were considered as receivers. म्हणजे पाप साहेब दिता आनी लोक, पाद्री दिता आनी लोक घेता, कांयच ना. They became very passive Christians. आनी हे मुगळ बाबून जेन्ना पोवी सभेन ओर पदवी आयली तेन्ना जालें. when there was so much power given to the church. आनी तुमी जाणान पावर ऑलवेज करप्ट्स. चड पदवी आसा सगळ्यांच पाड पडटा. आनी मागीर कितें जाता, वॅटिकन फर्स्ट आनी वॅटिकन टू ही पोवी सभा ही जमात घडटकूच मुगळ बाबून जायती भासाभास. देर वॉज सो मच ऑफ डिस्कशन among the leaders, and they thought that yes, the church is not functioning according to the mind of Christ, but it is more power centric. चड पदवेचेर आसा, चड ग्रेस्कायचेर आसा. देखून मुगळ बाबून कितें म्हणल्यार तेणी, आमी लेट अस ब्रिंग सम चेंजीस. आनी जायतें बदलप हाडलें. आनी हातूंतलीं जायतीं बदलपा मुगळ बाबून आमी आयज पळयता. जरी तर 1957 आनी फुडें ह्या वर्सांनी जायतीं बदलपां आमची फिरगोजीन आमच्या पोवी सभेंत आयलीं. आयज मुगळ बाबून ताची फळां आमी पळयता. आनी आयज आमकां खरेंच पोवी सभा म्हणल्यार न्हय पाप साहेब, पाद्री वयर आनी लोक खाला पूण ना, बट ऑल ऑफ अस वी वर्क इन अ कोलॅबोरेटीव स्पिरीट. सगळीं आमी सहभागीपणान आयज आमी वावरतात. आनी आयज आमचो विशय जावन आसा आयच्या नोवेनाक मुगळ बाबून फिरगोजेच्या जिवितांत आनी कार्यांत
उर्बेन फुडाकार घेवन जेजूक गोवाय दिवया. फिरगोस म्हणल्यार कोण मुगळ बाबूंनो? हू इज द चर्च? फिरगोस म्हणल्यार वयर पाप साहेब, बिस्म आनी पाद्री काय ना. जे भाशेन आयज आमी आयकलां हाचे पयले वाचपान मुगळ बाबूंनो जोण एकलो जावन आसात, जेजू जावन आसा आमचो मस्तक, आमी जावन आसात ताजे सांदे. आनी तुमी जाणात सगळे सांदे कशे ताका वेगवेगळे रोल आसात. दोळ्यांक एक रोल आसा, नाकाक एक रोल आसा, हातीक एक रोल आसा. आनी जोण एकल्या सांद्यान म्हणलें ना, आय एम इंडिपेंडंट ऑफ द बॉडी वील नॉट फंक्शन. तेच भाशेन आमची बी पवी सभाची वागीन पावलो म्हणटा आयज. जेजू आमचे मस्तक आनी आमी सगळे जावन आसात ताजे सांदे. ऑल ऑफ अस वी आर गिवन डिफरंट रोल्स, बट ऑल ऑफ अस वी हॅव द सेम डिग्निटी एज पीपल ऑफ गॉड. आमकां सगल्यांक एकूच मोल आसा. आमी सगळीं देवाची पोरसां. तर हेच मनान म्हाका बाबूंनो आमी उदीकूच नेट दिवंक जाय, आमची उर्बा दिवंक जाय. कित्याक फिरगोस न्हय फादराची, न्हय पाद्विकाराची, पूण आमची सगल्यांची. फादर येतलो, आपली वर्सां काडटलो, 7 वर्सां आनी गेलो. मागीर दुसरो फादर आयलो. पूण तुमी मुगळ बाबूंनो फिरगोसकार हांगासरूच आसतली. देखून तुमचेर दवरलें आसा. जे मेरेन तुमी फुडाकार घेतात, जे मेरेन तुमी उर्बा दितात, तुमची फिरगोस अदीकूच जिवाड जातली. पूण जे मेरेन तुमी म्हणटात ना फादर आमी बिजी आसात, आमकां टायम ना, आमच्या घरांत भुरगीं आसात, आमच्या घरांत जाणटी आसात, तांकां आमी सांबाळ करपाक जाय, तुमी तुमची फिरगोस फाटीं उरतली. हें मुगळ बाबूंनो आमी सदांच मोतीन दवरपाक जाय. तर आयज जेन्ना हे विशयाचेर आमी नियाळ करता तेन्ना आसतना 3 वा 4 वस्तू आमचे मोतीन दवरुया. जरी तर आमची फिरगोस अदीकूच जिवाड जातली. पयली वस्त पार्टिसिपेशन, म्हणजे सगल्यांनी आमी मुगळ बाबूंनो आमी फुडाकार घेवंक जाय, आमी भाग घेवंक जाय. ऑल ऑफ अस वी शूड पार्टिसिपेट. तुमी आतां म्हणटली फादर आतां लॉकडावन जावन आतां खंय पार्टिसिपेट जावंक मेळटा. आतां सगळीं आमी आतां घरा आमी टीव्हीचेर न्यूज पळयता. आनी पाप साहेब पासून म्हणटा this is not a real church. Real church is when you come together and when you mingle with each other and when you reach out to others. जर तर तुमी म्हणली ना आमची फिरगोस घरांत आसा, आतां आमकां टीव्हीचेर सगळें मेळटा, न्यूज मेळटा, आमकां मागणे मेळटा, दुसरी आमकां पळोवंक मेळटा, ऑल स्पिरिच्युअल एक्टिविटीज वी कॅन सी ऑर प्रोग्राम्स. ना मुगळ बाबूंनो तशें न्हय. पोवी सभा आमचे जावन आसा सगल्यांची, म्हणजे इट्स अ पार्टिसिपेटीव चर्च. आमी सगल्यांनी वांटो घेवंक जाय. सेकंड थिंग आय वूड से इज कोलॅबोरेशन. म्हणजे हांव दुसऱ्यांक आदार दितां. आय गीव माय कोलॅबोरेशन. फादर एकलोच, ताका एकल्याकूच करून दी. आनी जायते पडी अशें जाता मुगळ बाबूंनो, जेन्ना कोण आसना आमी पळयलें ना, जायते पावटी तोच फादर बाबड्यो घांटो पासून मारता, तोच फादर मागीर साकिस्तान जाता, तोच फादर जाता कूक, भितर रांदपाक कोण ना, सगळें तोच कोता एकलोच. कित्याक कोण आदार दिवंक तयार ना. तर इट्स नॉट अ वन मॅन शो, बट ऑल ऑफ अस वी आर लिंक्ड. आनी हें तुमी पळयलां विथ दीस व्हायरस वीच हॅज स्टार्टेड इन चायना, it has affected the whole world. एक सुवातेर सुरू जाल्ले मुगळ बाबूंनो आख्ख्या संवसाराक लागू जालें, आख्ख्या संवसाराक. हें कितें दाखयता? ऑल ऑफ अस वी आर कनेक्टेड. ऑल ऑफ अस. कोणूच एकलो जुवो न्हय, पूण सगळीं आमी आमकां बांदल्यांत. ऑल ऑफ अस वी आर बॉन्डेड टुगेदर. थर्ड, तिसरी वस्त म्हणटा ती डायलॉग, भासाभास करून. जायते पावटी पाद्री चुकतात, मुगळ बाबून लोकूय चुकता, आनी असले वेळार बोटां दाखोवंक फावना. ना, तुजी मिस्टेक, तुका लागून सगळीं जाता. वो जायते पावटी मुगळ बाबून पळयता पादकूर आनी पादविकार जेन्ना एके फिरगोशीन वावुरतात तेन्ना तांचे मोदें बरें ना तेन्ना लोक फुटी घालता, मागीर पेत्रोल घालता उदीक. आनी मागीर 2 ग्रूप जातात, एक ग्रूप पादकुराचो, एक ग्रूप पादविकाराचो, केस्तांव मागीर. आनी अशें केल्यार केन्नाच
तुमची फिरगोज फुडें वेचना. तर आमी सगळीं चुकतात. पूण जेजू कितें म्हणटा आयज भासभास करुया, जे भाशेन पयले वाचपून आमी आयकलां. लेट अस हॅव अ स्पिरीट ऑफ डायलॉग. आनी भासभास करून आमचे प्रश्न सुटावे जातले. न्हय आमी मारामारी करून वा आमची न्हय आमी रिएक्टीव जावन, बट इफ यू हॅव अ स्पिरीट ऑफ डायलॉग. आनी चवथी वस्त जावन आसा स्पिरीट ऑफ सर्वीस. हांव सेवा करतां. म्हजीच सेवा देवाक. आय गीव माय सर्वीस टू गॉड एंड नॉट फॉर माय सेक. आनी अशें केल्यार खरेंच म्हाका दिसता आमचे फिरगोज अदिकूच जिवी जातली. तर आयज आमच्या आस्कायराचे आमी नोवेना करतना हे गूण ताच्या जिवितान आमकां दिसले. जॉन बातिस्ताच्या ताका जेजून देवान काम दिल्लें आनी हें काम मोगळ बाबून ताणें सोहो भागलेपण केलें. ताणें म्हणूंक ना म्हाका जेजूची वाट तयार करूंक आयला हांव देखून आय एम इम्पॉर्टंट. नो, लेट हीम इनक्रीज, लेट मी डिक्रीज. जेजू वाडों आनी हांव खाला देंव, असलें ताचें मन जालें. आनीक हाकाच लागून आयज पवी सभा ताका व्हडलो मान दिता. तर आमच्या आस्कऱ्या भाशेन आमचें मन जावंक, सहभागीपणान आमी वावरूंक, हे भाशेन आमचे फिरगोशीन अदिकूच जीव आनीक आमचे फिरगोशीन अदिकूच आमी उमेद हाडूंक देवाची मजत आनी आमच्या आस्कऱ्याची मजत आमकां हे मिसांत मागुया. उबी रावया. देवाची उतर आमी आयकलां. तर ह्या वेळार आमचे गरजो, आमचे मागणी देवा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक वडिलांनी आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान पोरजेच्या काळजांत उजवाडाची किरणां फांकूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी समाजांत चलतल्यो काळोखी कोरण्यो नोपयत करून पोरजेच्या आनी समाजाच्या बरेपणा पासत उजवाडाच्यो कोरण्यो आदारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमी ह्या संवसारांत देवाचें राज बांदूंक वावुरतात तेन्ना आमकां जेजूच्या नांवा पासत आयकुचें आनी सोंसचें पडटलें. असल्या वेळार ह्या वावराक विस्वाशी रावूंक आनी जेजू दिता ती बुजवण आनी शांती आमकां फावो जावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयच्या नोवेनांची मांडावळ करतली इंटरसेसरी प्रेयर ग्रूप, SFO, SSVP आंतली भाव भयणां फिरगोजेंत वावुरतना मोगान, एकवटान आनी शांतिकायेन फुडाकार घेवंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक मागुया. दयाल बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्यो आनिकूय गरजो ओगेपणी आमी देवा मुखार घालुया. दयाल बाप्पा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. बोदळ बापाची मागणी आमी बोल्ल्यान तांचेर आशिर्वाद घाल. आनी केरेच भशेन उर्बेन आनी नेटान आमचे फिरगोशीन वारूंक तुजें मन आमकां दी. आनी बरें तेंच आमकां फावो कोर. हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Bapak peito, bang
आपल्या काळजा सोबेवपून जेजू तुझे कालीस मागता आयच्या दिसांत आखेचीने देवा कुशे कुरीस लेकून मोगान वेगोन जिवीत सोडून जेजू तुझे कालीस मागता जेजू मागता कोशेन दिता सगळेच मोचे बापाक वोमता वशोबामध्ये आमचे बलिदान सर्व विधा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागान हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक देवा आमचे बापा स्नान दातार भाग्यो जुआवान संवसाराचे पाप कटले मेंढऱ्याक दाखोवन दिलो ह्या स्नान दाताराचो जल्म सोनरसान समोरबून त्याच निश्कळोक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या ताच्या रोगतान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमचे देशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सुरवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे हासूं तुमचे सोवे आसूं आमची गाहडचा उबारूया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वोय वोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित बापा सर्व पवित्रा सासूच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्याक आनी बायलांक कुबजोवन दर एका काळांत तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं ताका घोवाय करताय तुज्या सुरवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे आमकां सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी देखून सगळ्या देवदूतान भक्तां सांगाती संतोसान तुजी स्तुती आमी गायता Povit, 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 dolbarato sorves portum, sorgani sonsar bolak, tuja pojmowa, sorgito kasoj soj, sorgito kasoj, sorves porace navi, etata kasoj, sorgito kasoj, sorgito kasoj. बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक जोडून इंजणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरण सोसूंक बेच्या आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवणाचोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक करडाचें हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत हें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थाचो गूट पुरगोटुया सुमिया जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमतां तुझे पुनर्जीवन पण आमी पुरगोटाव तुझे येण्याक आमी ओतरेकतां बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोयरपणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कुडन रगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की पितमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागन बापा फ्रेप नेरी आमचे कोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरबास दर मेल्ल्यान ते आमचे बाबा बोनीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकोती मेळयल्या समेस्तांक तुजे पोसवडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची आंगाकट्या जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तुजे पती भाग्यन जुजे भाग्यन दोरमृता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना आमेन. जेजू मस्तक आमी ताचे सांदे तरेतरेचो भाव आमकां दिला आमचे पवित्र सभेंत तूं ताच्याच बळान ताच्याच रिगूंत ही आमी बरीं फळां दिवंक आमची फ्रुगोशीन देवाचे मसूद आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तळ्ळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सबस्तके आमकां सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारा जेजू क्रिस्ताच्या छेण्याक आमी बोरभाशेन नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशें पमर्तिका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत उरयता सासणेच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाची शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेजू तुजी करून रगोता शेंग घेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास साड्यान आसा पूण तुजे काकुतीर म्हजेर मी तशेंच करीत भलायकी नकरती हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक ताचे सांदे कशें वावरूंक उमेदीन आनी सगळ्या बळान उलो करता ताच्या जेवणान तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कास करून म्हाका भलायकी मेळटली उत्मीक कोमयाचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव आमोलीत मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका
तुका एकवडटा तुजे सोरशिलो कडसरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन. Jesu mojo deva aune ta kyo chatuka Jesu mojo deva aune ta kyo chatuka yo moja Jesu sangles moche kali saipa Dita tuka Jesu moja deva aure ta kyo chatuka Jesu moja deva aure ta kyo chatuka उभी राहूया. प्रार्थूया. भोव व्हरता देवा आमचे दोळ बापा बागेवन स्नान दाताराचे नवें आमी समोर उमले सोडमुंडरा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वणाची वादी सोपोवंक आपणाक फावना म्हूण ताणें ओळखून सांगले. ताची देख घेवन आनी पवी जेवणाचे कुरपेन आमी अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेन जेसू वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनोर काळजून आमी मागता त्याच तुज्या पुताचे तुजे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सुबदा देव बाप पुत्र आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या तुमचे फ्रुजेन उर्बेन आनी नेटान वावरूंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार Resonare febres mirages gloru famoli tuoru solve poluti labis riatu sante माग आमचे पासून भोव भाग्यवन जेवण पावती दिसता
आमकां फाव जावंक जे देवान बासायला ते प्रार्थुया सर्वेस्परा तुवें बासालोल्या मुडाराक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर बागेवन सुवांक तुवें उपजयलोय आमच्या पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सोरबंडारा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक करपा दी आमच्या सुमिया तुज्या पदा जेजूचें नांव देवाचो तर आमचे सोबे आसूं Sanctuam Batista, Presuco de Cristo, Rogai, Rogai, Rogai a Jesus por nós, Rogai, Rogai, Rogai a Jesus por nós. Sanctuam Batista, Precudo de Cristo, Rogai, Rogai, Rogai a Jesus por nós, Rogai, Rogai, Rogai a Jesus por nós.